नमस्कार आणि येवकार. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र तुमच्या मुखार घेवन येता आयची खाशेली म्हयन्याळी कार्यावळ. ताचे पयली इल्लोसो केंद्राचो परिचय. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र फाटल्या 24 वर्सां कितल्योश्योच कार्यावळी घडोवन हाडटा. ह्या आनी पोरूच्या वर्सा कोरोना काळाक लागून आमी ऑनलायन कार्यावळी घेवपाची सुरवात केल्या आनी ह्या ऑनलायन कार्यावळीन अंदू जिवनांतल्यान दर म्हयन्याक 2 अश्यो कार्यावळी आमी करतात. आनी आमी आमचो युट्यूब चॅनलय सुरू केल्लो आसा. जर तुमी युट्यूबार आमचे बार्देस केंद्र टायप केले जाल्यार थंय तुमकां आमच्या जाल्ल्या कार्यावळी पळोवपाक मेळटल्यो. आमी जून आनी जुलयाच्यो कार्यावळी थंय घाल्ल्यो आसात. ऑगस्टाच्यो कार्यावळी ह्या ऑगस्ट 30 पयलीं आमी आनी 3 व्हिडिओ अपलोड करपाची आसात. तर ही जाली आमच्या केंद्राची म्हायती. आज तुमच्या मुखार आमी अशी एक व्यक्ती घेवन येतात जी बायलांच्या हक्काची बंडाची घुडी घेवन जिवीतभर झुजली आनी तांच्या हक्का खातीरूच तिणें पुराय साहित्य निर्माण केले. अशी एक लेखिका जिका कोंकणी मळार कोणूच वळखना असो ना. ती न्याया खातीर झुजपी आनी आमच्या पिळगेची आदर्श अशें म्हणूं येता. आमच्या पिळगेच्या सगळ्या म्हज्या बरोबरची जी आसात ती सगळी तिजो आदर्श मुखार दवरतात आनी तिच्या लेखणेंतल्यान जे निर्माण जाता तें आमी समजून घेवन स्वताच्या स्वातंत्र्या खातीर स्वताच्या हक्कां खातीर झगडपाची तांक दिवपी अशी एक ती लेखिका. आज ती तुमच्या मुखार एक अशी कथा घेवन येता. तिच्या ह्या दमदार आनी कसदार लेखणेंतल्यान निर्माण जाल्ल्या आनी तिच्याच खाशेल्या शैलीन सादर जावपी ह्या कथेचें नांव आसा एस्केलेटर. ह्या कथेन कितें आसा आनी ही कथा कशी फुडें वता हे हेमाबाईच्या उतरांनी तुमी आयकतलीच. पूण हांव एक केंद्राचे अध्यक्ष म्हणून तुमकां हो येवकार दिल्लो आसा. ह्या कार्यावळीची संयोजिका आसा बाय अनघा कामत, सनिला साळगांवकर आनी उचिता शेटये. ह्या तिगांनी कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली आसा. अनघा कामत हाजे कडेन हांव फुडलीं सुत्रां दितां. अनघा तुमकां ह्या कार्यावळीक खाशेलो येवकार दितले. देव बरें करूं. देव बरें करूं अपर्णाबाय. आतांच अपर्णाबायन अध्यक्ष ह्या नात्यान सगळ्यांक येवकार दिल्लोच आसा. पूण हांव हे कार्यावळीची संयोजिका म्हूण तुमकां येवकार दिवपाचें म्हजें कर्तव्यच आनी म्हाका एक काम करपाक चड खोशी भोगता. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. देव सगळ्यांक बरी साण दिवं. आज आमचे मदीं हेमाबाई आसा. गोंयचो मनीस कोण हेमाबायक वळखुचो ना अशें जावचेंच ना. साहित्य तांच्या आंगान भिनलां. एक बरी फामाद, नामवंत, श्रेश्ठ आनी ज्येश्ठ साहित्यिका हेमाबाई. त्यो कथालेखनाचेर उलयतल्यो. तांणी उत्तम कथा बरयल्यात. ह्या क्षेत्रांत तांचो हात धरपी भोव थोडे. कथेंत एक कथानक आसता, घटना आसतात. ह्यो घटना लेखक आपल्या शैलीन मांडावळ करता आनी एकामेकांक विणटा. तातूंत पात्रां येतात, तांच्यो कृती, तांचे स्वभाव, बरे वायट संघर्श हांची सगळी मांडणी. तातूंत सरभोंवतणचें वातावरणूय आसता. ताण तणाव आसतात आनी ते चड वाडले काय उत्कर्श बिंदू आसता, क्लायमॅक्स. ते पळोवन ताका शीर्षक दितात. तातूंत कथाबीज आसता. पात्रांचे तोंडचे संवाद आसतात कांय जाग्यांनी आनी थोडे कडेन म्हणजे बाकी कडेन लेखकाचे विचार. ही कथा लोकांचे मनोरंजन करता, सुसंस्कार घडयता, उत्कंठा वाडीक लायता आनी बरोवपाक प्रेरणाय बी दिता. कथा बरोवप आनी बरी बरोवप हें लेखकाचें कौशल्य आसता. कथा सदांच भूतकाळान पूण वाचता आसतना लेखकाच्या कौशल्यान ती कथा आतांच घडटा काय अशी जिती जागती दोळ्या मुखार येता. हेमाबाई विशीं आतां आमचे सनिला साळगांवकर तुमकां वळख करून दितलेच, पूण म्हाका एक याद जाता ती तुमकां सांगता. पयल्या फावटी हांवें हेमाबाईक पळयल्लें तें सांवड्ड्या. ती बँकेन वताली तेन्ना ती लांब आनी शिडशिडीत मिरयांचो स्कर्ट ब्लावज घालून
ती ताकतिकेन बँकेन वताली. कोणे तरी म्हाका सांगलें, हें कोंकणी बरयता तें हेमाबाय. हेमाबाय कुर्डी गांवची नात. कुर्डी हो गांव आतां साळावले डॅमाच्या उदका सकयल गेला. त्याच गांवची हांवूय बी नात. दोगांयच्याय मामाची घरां शेजरा. पूण आमी तेन्ना केन्नाच मेळ्ळीं ना. मेळपय जालें ना आनी उलोवपय जालें ना. पूण त्यो एक बऱ्यो लेखिका म्हणून हांव वळखतालें. तेन्ना हांव कॉलेजींत शिकतालें त्या वेळार कोंकणींत चडशे लोक आयचे भशेन बरयनाशिल्ले. म्हूण तांची म्हाका त्या वेळा पासून खूब तोखणाय आनी अपुरबाय. तांची भयणूय सांवड्ड्या आमच्या शेजान आशिल्ली. ताचे कडसूनूय म्हाका खूब कळटालें तांचे विशीं की रातचें जेवण बी जाल्या उपरांत त्यो खूब बरयताल्यो म्हणून. बरें तर, हांव चड उलयना पूण एकूच सांगता, तुमी सगळीं आतुरतायेन रावल्यात आयकुपाक हेमाबायच्या कथाकथनांक. तुमी सगळीं आतुरतायेन रावल्यात आयकुपाक हेमाबायच्या कथाकथनांक. ऑनलायन माची आसा, आतांच पडलो उजवाड सुतां पुनवेचो रक्षाबंधनाक. ऑनलायन माची आसा, आतांच पडलो उजवाड सुतां पुनवेचो रक्षाबंधनाक. सगळ्यांक कळटल्यो म्हज्यो मनाच्यो भावना. सगळ्यांक कळटल्यो भावना म्हज्यो. सगळ्यांक कळटल्यो भावना म्हज्यो. येवकारांच्या राशींच्यो. येवकारांच्या राशींच्यो. देव बरें करूं. आतां फुडलीं सुत्रां सनिला कडेन. देव बरें करूं अनाघाबाय. आयच्या आमच्या मानेस्तांची वळख करून दितात. कोंकणी राजभास चळवळींत सक्रिय वांटेकार आशिल्ल्यो भौमानेस्त हेमा नायक. कोंकणी साहित्याच्या मळार कथाकार म्हूण फामाद आसात. बायलांची संवेदना, तांची सुखादुखां, समाजीक कुटुंबीक प्रश्नांचेर ती उक्तेपणान आपल्या कथांनी भाश्य करता. चित्रंगी मेळावे आयोजीत करून बायल लेखकांक साहित्य रचपाची संद दिली. तशेंच अपुरबाय प्रकाशन वरवीं 100 वयर पुस्तकां तांच्यांनी प्रकाशीत केल्लीं आसा. एक कथाकार म्हूण तांचो पयलो कथासंग्रह वसय 1982 वर्सा उजवाडा आयलो. 2009 वर्सा दुर्गावतार, नयनतारा आनी हेर कथा 2019 वर्सा उजवाडा आयलो. तर एस्केलेटर हो मराठी कथासंग्रह 2020 वर्सा प्रकाशीत जाला. तांच्या कथांनी बायलांच्या जिविताचे पैलू उजवाडाक तांच्यांनी घातला. बोगदण ह्या कादंबरीक 2002 वर्साचो केंद्रीय साहित्य पुरस्कार तांकां फावो जाला. तांकां फावो जाल्ले पुरस्कार खूब आसात, पूण कांय थोड्यांचोच उल्लेख हांव हांगा आयज करतां. कोंकणी भाशा मंडळ गोंय हांचो साहित्य पुरस्कार 1993 वर्सा. गोंय कला अकादमीचो साहित्य पुरस्कार 1997 वर्सा. यशोदामिनी गौरव 2002 वर्सा. जायंट्स इंटरनॅशनल गौरव 2016 आनी लोकमत सखी सन्मान 2017 वर्सा. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्रावतीन हा परत एकदा भौमानदीक हेमा नायक आनी आमच्या सगळ्या आस्वादकांचे स्वागत करता. तशेंच एक सुचोवणी, तुमकां जर हेमाबाईक कसले प्रश्न विचारपाचे असले जाल्यार तुमी ते मुजरत चॅट बॉक्सान टायप करून दवरचे. जशें तांचे उलोवप जातले उपरांत आमी ते प्रश्न घेतली. आतां हांव मागता आयचे आमचे मुखेल उलोवपी भौमानदीक हेमा नायक की तांच्यांनी तांचे उलोव सुरू करचे. हेमाबाई. नमस्कार. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र आयोजीत कथा सादरीकरण कार्यावळींत म्हाका संद दिल्ले खातीर खोस भोगता. केंद्राचे अध्यक्ष अपर्णा गारुडी, सचिव काश्मीरी पावसकार, हेर वांगडी, संयोजक अनघा कामत, सनिला साळगांवकार, रुचिता शेटये, तशेंच उपस्थित मानेस्त आनी आयकुपी सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. मानेस्तानो, कथा म्हज्या आवडीचो प्रकार. सादरीकरण आनीक आवडीचें. मुखार आयकुपी आसल्यार चड उमेद येता. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्रान म्हजी आवड पारखून म्हाका ही अपुरबायेची संद दिल्ल्या खातीर सगळ्या जाळवणदारांचे उपकार मानता आनी कथेक सुरवात करता. कथेचें नांव एस्केलेटर. वेळ ताची ड्युरेशन आसा 30 मिनटां. एस्केलेटर कथा सुरवात करता.
सुलक्षणा आज सकाळी मातशी बेगीनूच ऑफिसांत आयली. तिचे मनात वेगळेच विचार घोळटाले. काल ती आपल्या बॉसाच्या घरा गेल्ली. एक वैयक्तीक भेट आशिल्ली ती, खास करून बॉसाक लागून. ताणी तिका आग्रो केल्लो घरा येवपाक आनी तिकाय म्हण आपल्यातले एकलेपण ना जावपाक लागींची अशी मनशां जायच आशिल्ली. केन्नाय आयताराक वा सुटयेच्या दिसा एक बदल म्हूण तांगेर पासय मारता. तिचो बॉस म्हळ्यार एक आगळेच व्यक्तिमत्व, शांत स्वभाव आनी नमळायेचें वागप. तांकां पळयतकच तिका दिसचें असली उमेदी आनी हास्ती मुखामळां आमच्याय तोंडार उमेद हाडटात. हालींच्या काळांत असली व्यक्तिमत्वां पळोवपाक मेळना, दुर्मिळ कशी. आपल्या रोलिंग कदेलीर बसून सुलक्षणा जनेलांतल्यान भायर नदर खेळून बसली. ती बरीच खोशयेंत आसली. बॉसाची आई तिका आवडली, एकदम मायेस्त. पिरायेच्या मानान तिच्या तोंडार मातशी तकास जाणवताली. पांयाचे त्रास जाताले तिका, तें कळटालें. बशिल्ले जागे वयल्यान उठ्ठना आनी चलतना धोपरासावन सकयल मेरेन तिच्यो वेदना जाणवताल्यो. तिच्या धोपराची दूख म्हज्यान निवळाव येता. सुलक्षणाक उपाय सापडटालो. अनंताची बायल सारा एकाच दिसा भितर तिची लागींची इश्टीण जाली. म्हजे खातीर मायेची ओड लावपी हें कुटुंब. सांजवेळा दिगंताक फोन करून ही सुखदिणी बातमी ताचे कानार घालपाकूच जाय. खुश जातलो बावडो. हांव हांगा एकलें रावता म्हूण हुस्कोच जाता ताका. अरे हांव खंय भितां? आमी थंय रावतात तो वाठार तर सामकोच डेंजर झोन. चबवताली रान सगळें. खंयची जनावरांकूय मनशाळें काय ना आमी. आमचें कितें? वता थंय आमची तयारी आसताच. आपल्याच भितर आपूण उलयता हें कळून तिका हांसपाक आयलें. सारा फर्निचर आनी संबंदीत उपकरणाच्या दुकान कम ऑफिसांत जनसंपर्क अधिकारी म्हूण रुजू जावन तिका फक्त 3 म्हयने जायत आयिल्ले. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोली गांवांतल्या सैमरंगीत अशा परिसरांत तिचो राबितो. ती आनी दिगंत लग्न जावन निकतेच 6 म्हयने पुराय जायत आयिल्ले. पूण आपल्या संवसारीक जिविता परस एक मिशन घेवन तें साकार करपाच्या उद्देशान ती दोगांय एकामेकाच्या लागीं आयिल्लीं. 2 जिवांचे म्हणजे परस समविचारांचें तें मिलन आशिल्लें. गांवांतल्या लोकांक साक्षर करचे आनी तांकां स्वावलंबी करून 2 वेळचें जेवण मेळूं येता इतली तांची कमाई जावची अशें त्या दोगांकय दिसतालें. तिका दिसतालें जे अवतिकायेंतल्यान सद्या आमी वतात ती खूबच दुखदिणी आसा. भारताची कोसळपाक लागिल्ली अर्थीक स्थिती आनी ताका लागून जगतना उप्रासपी अस्वस्थताय तांकां निर्चेवणी हाडटाली. हातूंतल्यान समाजांत पसरिल्लें वाजेवणेपण नाका कशें दिसतालें. हातूंत सुदारप जावपा खातीर जें कितें करूं येता तें करपाचो तांचो निर्धार आसलो. सुशिक्षीत मध्यम वर्ग तशेंच 7व्या वेतन आयोगाचे मानकरी आनी वाडवडिलांच्या इस्टेटीचे वारस आशिल्ले गिरेस्त लोक हांच्यो गरजो भागतात. पूण म्हारगायेच्या भोवऱ्यांत घरा घुंवपी गरीब वर्गाचें कितें? हो तांचें लक्ष आशिल्लो. जात्यार दळटना भरडत वचपी कुणो कसो हो दुर्बळ वर्ग. ह्या दुबळ्या वर्गाचें पीठ जावचे आदीं तांकां हातूंतल्यान भायर काडप तांचे नदरेंतल्यान सोयीचें आसलें. श्रम आनी कश्ट करपी समाजांतलो हो दुबळो घटक. पडटा तें काम करपाची तयारी आसूनय पयशे जोडपाच्या साधनांचो अभाव आशिल्ल्यान आनी शिक्षणाच्यो सोयी तांचे मेरेन पावूंक नाशिल्ल्यान तेच बरोबर खंयच्याय मळाचेर प्रशिक्षीत जावपाच्यो संदी मेळूंक नाशिल्ल्यान ते अशे मागाशिल्ले उरले. ह्या लोकां खातीर दिगंत सुलक्षणा जोडयेन गडचिरोलीक एक अभियान सुरू केलें. सुलक्षणा M.Com आनी तातूंत गोल्ड मेडलिस्ट. जाल्यार दिगंत IAS परीक्षा पास जावन सरकारी सिव्हील सर्विसेंत 7 आंकडी पगाराचेर. मोठो उद्योग, उंचेली प्रतिश्ठा अशी तांची सुस्थिती आशिल्ली. तांच्या मोगाची काणी म्हळ्यार एक आगळीच सुवादी कशी रूपकथा. हुशार आनी बुदवंत दिगंत सुलक्षणा हांची एक प्रकट मुलाखत टीव्ही चॅनलान हॉलांत लायव्ह दवरिल्ली. सादारण 1000 लोकांक बसपाची वेवस्था आशिल्लो हो हॉल कचाकच भरिल्लो. पयली भेट प्रत्यक्ष माचयेर. दोगांयनी एकामेकांक हॅलो केलो. सूत्रसंचालक एक नांवाजती व्यक्ती आशिल्ली. ती दोगांकूय बरी वळखताली. शिवाय विशय आशिल्लो भारताक बळिश्ट करपा खातीर गरज आशिल्ले उपाय. सुलक्षणा अर्थशास्त्रांत निपूण तर दिगंत वेवस्थापनांत तरबेज. ताका लागून परिसंवादाच्या विशयांत दोगांकूय मनांतल्यान आवड आशिल्ली आनी म्हणून मुलाखत चड रंगली. तातूंत प्रकट जाल्ल्या म्हत्वाच्या मुद्द्यां वयल्यान सुलक्षणा आनी दिगंताची मानसिकताय स्पश्ट जाल्ली आनी तांचे भितर लागसारपण येवपाक हेंच एक निमित्त ठरलें. सामान्याक लेगीत कळूं येता इतलें स्पश्ट तांचें उलोवप आसलें. दोगांय कडेन विचारांचे आनी अणभवांचे भांडार आशिल्ले.
व्हांवत्या उदकावरी तांचे विचार घसघशांनी व्हांवतात कशे दिसताले. आमी जगतात हें खरें, पूण केन्ना केन्ना हें जगप धोको दिवपी आसा अशें दिसपाक लागता. आमकां आमच्या जगपाचो अर्थूच खबर ना. जो मेरेन आमची भलायकी आमकां सहकार्य दिता तो मेरेन आमी जगतात. जिबेक आवडटा तें खायत रावतात. आमची कुटुंबीक परिस्थिती, सामाजीक स्थिती, अर्थवेवस्थेचेर ताचो घडत वता तो परिणाम, बिनगरजेच्यो पूण खोशयेच्या वस्तूंची वाडटी मागणी इत्यादी इत्यादी, हे सगळें राजकीय घसरण जावपाक कारण जायत रावता. पयसो खंयच्यान येता? 35 वर्सां फाटीं 4 आंकडी पगार आशिल्लो ते आज 7 आंकडी मेळपाक लागला. कित्याक आनी कसो? कामां बरी जावची आनी वेळचे वेळार तडीक लागची हो ताचे फाटल्यान हेतू आसा. अर्थात देशाचो विकास जावचो ही भावना ताचे फाटल्यान आसा. पूण तशें घडटा काय कितें हाचेर चिंतन करपाची गरज आसा. पयसो कसो आनी खंयच्यान येता आनी तो खंय वता हें सामान्य मनशाकूय कळपाक जाय. लाच म्हण दितात आनी घेतात तो पयसो कोणालो आनी तो कोणा खातीर आनी कित्या खातीर वापरपाचो आसता हाची घेतल्याक आनी दितल्याकूय जाणीव आसपाक जाय. जाचे कडेन पयसो आसा ताचेच कडेन चड पयसो वता. तांच्यो सगळ्यांच्यो इत्सा भागल्यात, जिबेचे लाडूय भागून जाल्यात. आनी कितल्यो आशा वाडयत दवरपाच्यो? पयसो घोटेता, तो घोळत उरपाक जाय आनी म्हणूनच तो सामान्यांतल्या सामान्य मनशा कडेनूय पावपाक जाय. तांकांय आसात न्ही इत्सा. आपल्या कश्टांनी तांकां 2चे 4 आनी 4चे 10 करूं दी. वयर पाविल्लो आनीक वयर वचत रावता. अरे सभाघान सगळ्यांत सकयल आसा तो ह्या वयल्याचो भार पेलतूच उरता. तांकांय दिवया न्ही संदी वयर पावपाची. आनी निमाणें एका मुद्द्याचेर येवन ही भासाभास थांबली. पयसो जितलो पळत उरता आनी गिरेस्त ते गरिबां मेरेन तो पावपाक लागता तेन्नाच विकास घडटा. चर्चा कार्ल मार्क्साचे विचारसरणेचेर घुसपूंक लागली तेन्ना सूत्रसंचालकान चर्चेक वेगळें मोडण दिलें. ताचें कारण कितेंय आसूं येता हें समजून घेवपाचे भानगडीत सुलक्षणा पडली ना. बरोच वेळ ती फाटल्या यादीच्या हुंवारांत घुसखोरी मारीत रावली. इतल्यान तिचो मोबायल वाजलो. अरे बॉसाचो फोन. सारा आनी ताचे आईन तिची खबर घेतली. तिका खूब जाली. ताच्या आईच्या पांयाक बरें दिसचें अशी कदेल आनी खाट ती सोदताली. तिकाच न्हय तर पांयाचे त्रास आनी सगळ्याच बायलांक जावपाक लागले. तांकां सुशेग दिसूं येता तशे तरेच्या फर्निचराची निर्मिती बॉसाच्या कारखान्यांतल्यान जावपाक लागली जाल्यार ताचो सुखद फायदो बायलांक जरूर मेळटलो. दुकाना फाटल्यान फर्निचर तयार करपाचो तांचो कारखानो आसा. फावो ते पद्दतीच्यो कदेली, आलमारी, मेजां थंय घडसून तयार करतात. ती आजून थंय वचूं नासली. तिने थंय तशें कामय नासलें. सगळो माल तयार जावन शोरुमांत येता. तिणे शोरुमांत एक भोंवताडो मारून सगळ्यो कदेली नदरेक घाल्यो. पूण तिका जाय आशिल्ली तसली कदेल तिची नदरेक जळटली ना. फाल्यां कारखान्यांत वचपाचें नक्की तिणें मनांत थारावन उडयलें. सांजवेळा घरा पावतकच तिणें व्हडा खोशयेन दिगंताक फोन करपाक घेतलो. 2 वर्सां आदीं तांणी गोंया फोंडेच्या परिसरांत निरंकाल हांगासर एक घर विकतें घेतिल्लें आनी अदीं मदीं तांचें थंय यो वच आशिल्लें. दिगंताची इत्सा आसली महाराष्ट्रांत गडचिरोलीक जे प्रमाण ती गरीब आनी दुर्बळ भुरग्यांक स्वावलंबी करपाचें अभियान चलयता तशेंच तें हांगाय सुरू करचें. सुलक्षणाक हांगा धाडपाचो ताचो तोच हेतू आसलो. PRO जाय म्हणपाची जायरात ताणें इंटरनेटार वाचली आनी त्याच दिसा तिका विचारून ताणें मालकाक फोन केलो. आपणाक एक हुशार आनी गोंयांत रावपी तरबेज व्यक्ती जनसंपर्क अधिकारी म्हूण मेळटा हें आयकून तो खूश जालो आनी तेच घडकेक ताणें मान्य करून उडयलें. अशी जाली सुलक्षणाची अपॉइंटमेंट. अरे हें आनी कितें? फोन हातांत आनी विचार मनांत. हॅलो डियर, कितें गो बाय कितलो वेळ तुजो फोन एंगेज? हांव एक सारको करीत आसा. अरे सॉरी रे, फोन हातांत आनी विचार मनांत अशेंच जालें पळय म्हजें. काम कशें चल्लां? उत्तम. काल बॉसागेर गेलो आनी मागीर तिणें ताका सगळी खबर इत्तंभूत सांगली. ताच्या आईल्या पांयाच्या दुखण्याची खबर आयकून तिगेल्यो वेदना उणें करपा खातीर कसली कदेल आनी खाट करपाची ताची म्हायती दिली. तो खुश. आपूण ते प्रमाण डिझायन काडून WhatsAppचेर धाडटा अशें दिगंतान सांगलें. अरे पूण तूं केन्ना येवपाचो? तो फुडल्या म्हयन्यांत न्ही गो, 19 डिसेंबराक. गोंय मुक्ती दिसा निमतान फोंडेच्या एका क्लबान म्हजें व्याख्यान दवरलां. आजूच तांच्या अध्यक्षाचो फोन आयला आनी हांवें येवपाचें मान दिता. बरें केलें. आनी मागीर ती खूब वेळ उलयत रावली. फांतोडेचेर चुकनासतना 5 उठपाची तिची खूब वर्सां सावनची संवय. उठपाक तिका अलार्माची गरज केन्ना लागली ना. सकाळीं उठून थोडोसो व्यायाम, उपरांत योगा
आणि मागीर तानपुऱ्याचेर आळयलो अहीत वेडवराक. संगीताची तिका आकांताची आवड. हिंदुस्थानी शास्त्रीय संगीताचे थोडेशे शिक्षण तिणें घेतलें, पूण तातूंत तिका नेमान आनी सातत्यान लक्ष घालपाक जमलें ना. आतां तिका ताची खंत भोगता. संगीत म्हळ्यार आनंद, जगपाक चैतन्य हाडपी. दिसभरांतल्या कामाच्या व्यापांतल्यान थोडीशी जरी फुरसत मेळत जाल्यार ती गाणी गुणगुणत आसता वा आयकता तरी. आज ती खूब खूब बरे कोयल ह्या गाणें गावपाक लागली. एकदम प्रसन्न आनी खोशयेचो मूड आशिल्लो तिका. दिगंतय गाण्याची भक्त. तिच्या गाण्याच्या सूर लहरींतल्यान ताका जाग येताली आनी मागीर ध्यानमग्न जावन तो तिच्या गाण्यात रंगून वतालो. आज गाणें आळयतना तिका आपल्या प्रिय व्यक्तीची सुमारा बायली याद आयली आनी ती गाणें थांबोवन जनेलांतल्यान भायर दिगंतांत नदर फिरोवन उबी रावली. मुखार धुंवरेल्ल्या कशा क्षितिजा कडेन तिका खंय न्हयसो दिगंत दिसलो. तिका वेंगावपाक येतालो. पगळाचो हो सूर ताच्या कानार सादलो काय आनी ते वटेन तिच्या मोबायलार व्हॉट्सएप मेसेजीचो आवाज जालो. ताचीच मेसेज आशिल्ली. बसाच्या आई खातीर ताणें कदेलीचें आनी खाटीचें बरें चित्र काडून धाडिल्लें. दुसऱ्या दिसा सुलक्षणा आपल्या कदेलीन ना तें पळोवन अनंत अस्वस्थ जालो. 3 म्हयने जाले असो एकूय दीस उदेंक ना सुलक्षणाक येवपाक कळाव जालो. घरा एकलीच आसता, जिवाक विपरें दिसनास हे अशें चिंतून तो आपल्या जाग्यार पोसता खिणाक ताचे कॅबिनाचें दार धुकलून आपूण आयिल्ल्याची सुलूस ती सुलक्षणा भितर सरली. अनंताच्या तोंडार म्होवाळ हांसो फुल्लो. सुलक्षणा मोबायल ताच्या मुखार दवरलो. हें कितें? तिच्या हातांतल्या मोबायलाक तिच्या घोवान धाडिल्लें चित्र आशिल्लें. सर, आमकां आमचो प्रॉडक्ट चडांत चड लोकां मेरेन पावोवपाचो आसता जाल्यार तांकां कितें जाय तें दिवपाचो यत्न जावपाक जाय. आमी जें फर्निचर घडयतात तांचे डिझायन वेगवेगळे आसतात, पूण तांची सायज म्हणल्यार मापां खूब वर्सां आदली तशीच आसा आनी आमी सांगतात हें मेज आनी ही कदेल असो समतोल सांबाळूनच तयार केल्या. सगळ्यांकूच ती सायज फिट जाता अशें ना न्ही. कांय मनशां लांब आसतात जाल्यार कांय मोठीं आसतात. आमचे सोफा आनी कदेली दादल्यांक सोयीची करूं येतात तश्योच घडोवपाक येतात. वपराचे त्रास चड करून बायलांक जातात. आतां तुमची निरीक्षण शक्तीची तोखणाय करपाक पावता. हें सादी गजाल सर. आदलो काळ वेगळो आशिल्लो. बायलो नोकरी करिनासल्यो, त्यो घराच उरताल्यो. घरांतल्या कामाचो व्याप तांचे कडेन आसतालो. पूण आतां बायलो नोकरी करतात, शाळा कॉलेजींनी वर्ग घेतात, भाशणां दितात आनी ह्या नात्या निमतान तांकां वरांचीं वरां एकाच जाग्यार उबें रावचें पडटा. दुसरी गजाल, बसपाची पद्दतूय बदल्ल्या. संगणकाचेर काम करतना तांकां वेळाचेंय भान उरना आनी घरा येतकच तर तिका एका मिनटाचीय फुरसत मेळना. नोकरेक सावन परततकच घरांत भितर सरना फुडें ती सरळ किचनांत घुसता आनी मागीर गॅसा म्हऱ्यार तिका कितलो वेळ उबी रावपाची सक्ती उरता ताका मर्यादा ना. ते खातीर हें सगळें लक्षांत घेवन बायलां खातीर विसव घेवपाक बऱ्यो अश्यो खास कदेली आमी तयार केल्यात लोकां भितर तांची आवड निर्माण जातली. आमचो खप वाडटलो. मागणी वाडूंक लागल्यार म्हालाची निर्मणी वाडटली आनी हाका लागून मोल उणें दवरप आमकां फायद्याचें ठरतलें. जे तरेन सुलक्षणान सगळें वर्णन केलें तें तिचे सुचोवणेचेर बॉस जाम खूश जालो. ताच्या तोंडांतल्यान सहजतायेन उतरां भायर सरलीं. भोव मोलादी कशें तुजें सजेशन आसा. नांवा प्रमाणेच सुलक्षणी. थँक्यू सर. अर्थशास्त्रांत ही मूळ संकल्पना आसा. हो मुळावो सिद्धांत आमी शिकल्यात. शिक्षणाचो वापर करप आमच्या हातांत आसा. चल आजूच दिता ऑर्डर. पास करून घेवया वांगडाच. लक्ष ओडून घेवपा सारकी सोबीत अशी जायरात लेगीत तयार करुया. 2 दिसां भितर माल तयार. सुलक्षणान कदेलीत बसून पळयलें. गजाल खरी. सुशेग घेवपाची विसव दिवपी कदेल पांयाक आनी सगळ्या आंगाकूय एक सुखदुणीत पोसपिता. पांय थेट जमनीक लागतात. दोतरां अजिबात लागना. कणो ताठ उरता आनी पावलांचे तळवे जमनीक घास घेवन रावतात. आख्ख्या आंगांतल्यान रगत गळत उरिल्ल्या वरी जाणवता. दनपारां जेवन जातकच फाट टेकून थोडो आरामूय करपाक मेळटा. बायलांक तरी सामकी योग्य आनी गरजेची कदेल आसा. सुलक्षणान आपल्या बॉसाक तिचे सगळे गुण आनी उपेगाची लक्षणां विस्तृतपणान वर्णन करून सांगली. अनंतान साराक फोन करून सुलक्षणाची करामत सांगली. तिवूय खूश जाली. सारा लागीं तिची बरीच इश्टागत जुळून आयिल्ली. तरी लेगीत सुलक्षणा आपली मर्यादा जपून वागताली. तांच्या घरात चड वचप बरें ना. कितलें जालें तरी ते आपले बॉस आनी आपूण तांची नोकरी करता. तांकांय मान आसा, प्रतिश्ठा आसा आनी म्हाकाय बी. कामा बगर ती केन्ना तांच्या कॅबिनांत लेगीत गेली ना. ताचें वागप तितलेंच सभ्यतायेचें आशिल्लें.
लक्ष्मणाकडेन आपली स्वतःची कार आशिल्ली आणि ती आपुणूच चलयताली. उगीच गरजे भायर कोणाकडेन आदाराचो हात मागचो न्हय ह्या तत्वान चलपी सुलक्षणा स्वयंभू आशिल्ली. फर्निचराचो कप दिसान दीस वाडपाक लागलो. तातूंत ह्या नव्या आयटमाची भर पडली. ह्या प्रकाराच्यो कदेली बऱ्योच खुपूंक लागल्यो. कारखान्यांत लेबरांक फुरसत मेळनासली. तांचे पगारांतय वाड जाल्ली. थोड्यांक तर बडटी मेळिल्ली. बोनस म्हणून कामगारांक एका म्हयन्याचो जादा पगार दिवाळे कडेन भेट दिल्ली. नोकर वर्ग खोशयेन. सुलक्षणाचे विविध लोकांकडेन यो वच आशिल्ल्यान तांचे कडेन जातले भासाभाशेन तिका जायती म्हायती मेळटाली. गिरायकांची मागणी वाडत वचपाक लागली. सुलक्षणाचे विद्वत्तेक लागून हें सगळें घडत वता हाची अनंताक जाणीव आशिल्ली. तो कसलें बक्षीस दिवपाचें हें तो येवजितालो. तिणें तें ताका पयलींच सांगून दवरिल्लें, पगारा भायर एक पयसो चड नाका. पगार म्हणून आपल्याक जी कमाई मेळटा ती पुरो. धंदो वाडोवपाचो आनी नव्या कामगारांची भरती करप हें आमचें ब्रीद आसपाक जाय अशें तिचें म्हणणें. बेकारी उणी करपाक हो उपाय आपणावपाची तिची तयारी आसली. धंद्यांत फायदो पळयतनाच कारखान्यांत निर्माण जातल्यो वस्तू गिरायकांक कशे तरेन आवडूंक लागतल्यो आनी तांकां त्यो सुशेग दिवपी ठरून येतल्यो हाचेर तिचो भर आसतालो. तशेंच चड प्रमाणांत म्हालाची उत्पत्ती करून गिरायकांक परवडटा तशा उण्या मोलांत म्हाल विकपाचेर तिचें लक्ष आशिल्लें. PRO जाल्ल्यान तिणें विस्तारान हें सगळें बॉसाक उलोवन दाखयलें आनी ताणें तें मान्य केलें. डिसेंबर म्हयन्याची 15 सुटली आनी सुलक्षणाचे दोळे आपल्या घराच्या येवपाचे वाटे कडेन लागले. ताका मेळपाचें तिका आतां बेत पडलें. एकलेन दीस सारप तशें कठीणूच आशिल्लें. कधी मदीं तिका अनंताची याद येवची आनी मागीर ती बेजारताली. दीस कसो बसो ऑफिसान दुखलप जातालो आनी मागीर सांजवेळा घरा येतकच एकलेपण खावंक येतालें. केन्नाय दिसचें तिका घरा पडतना गाडी अशी पयस घेवची आनी एक लांब पासय मारून येवची. पूण केन्ना गेली ना. आपलें सगळें वाजेवणेपण आतां तिणें दिगंताचेर काडपाक दवरलें. 18 डिसेंबर. दिगंताची फ्लायट उसरां पावली. सकाळीं 11ची फ्लायट एकदम 2 वरां उसरां म्हणटकच पावता म्हणसर दनपारचें 1 जातलें. ताणें विमानतळा वयल्यान सुलक्षणाक फोन करून सांगलें आनी गाडी घेवन सरळ घरा तापयली. ताचें भाशण आशिल्लें 4 वेळेचे बाबतींत हरशी ताची शिस्त कडक, पूण आज ताचो अदमास चुकलो. ताचें विमान वास्को विमानतळाचेर देंवलें बरोबर 3 वरांचेर. थंयसावन पणजे संस्कृती भवनांत पावपाक अर्दवर लागतलें आनी ट्रॅफिक जाम आसल्यार तातूंत आनीक अर्दवर आशिल्लें. म्हणल्यार बरोबर 4 पावूं येता. हें सगळें गणीत ताणें सुलक्षणाक विस्कटावन सांगलें. तिचो मूड मातसो इबाडलो, पूण मातूय किरकीर कसलीच करिनासतना तिणें मानून घेतलें आनी आपली गाडी घेवन ती पणजे वचपाक गेली. वतना बॉसाक मात याद केली, येतात न्ही तुमी, साराक घेवन येया आनी आईकूय. काल हांवें मॅसेज धाडला तांकां, येतली ती. मनांतल्यो सगळ्यो कदेली बरयल्यो. सुलक्षणा वचून दिगंताक मेळ्ळी. दिगंताची कुशीक तिची कदेल राखीव आशिल्ली थंय ती बसली. 3 म्हयन्याचोच तर विरव, पूण तरीकय खूब वर्सांनी मेळटात अशें दोगांकय जालें. एक सूख दिणें मोनेपण आनी दोगांच्या आंगांतल्यान सळसळून गेल्ल्या विजेच्या शॉकावरी प्रणयी चमका. जाणीव दोगांकूय जाली. सुलक्षणा तोंडांतल्या तोंडांत पुटपुटलें उतर तिच्या कानार सारलें. राजा तिणें म्हणलें आनी इतल्या सूत्रसंचालकान माचयेर मायकाचो ताबो घेतलो. IAS दिगंताचें नांव घेना फुडें जाळवणदारांनी ताका भोवमानान माचयेर घालें. अर्थीक, सामाजीक आनी राजकीय विकास सादपाक भारताचें प्रशासन सक्षम आसा आनी नासल्यार तातूंतल्यो त्रुटी ह्या विशया वयलें दिगंताचें व्याख्यान सुरू जालें. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत भोंवडे करीत हे धर्तरेचेर खंयूय रावपाक तत्पर आसपी अनंत गोंयच्या संपर्कांत सतत आशिल्ल्यान गोंयच्या लोकांक कसो तो परिचय. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोली भागांत पुस्तकी गिन्यान पावंक नाशिल्ल्या पूण तरातरांच्या कलांचे गूण आंगात आशिल्ल्या चले चलयांक संघटीत करून तांकां प्रशिक्षीत करपाचें एक मिशन घेवन तो थंय रावतालो. ताच्या भाशणांत गोंयच्या विकासाच्या संदर्भांतल्यान वेगवेगळे प्रकल्प, सुचोवण्यो आनी येवजण्यो हांचो मोठ्या प्रमाणांत आस्पाव आसलो. आपलें भाशण सोंपतकच तो आपल्या व्यक्तिगत अणभवाचेर उलोवपाक लागलो. सभाघर एकदम शांत आशिल्लें. मानिस्तानो, देशाचो विकास सादपाचो आसल्यार सगळ्यांत पयलीं गरीब आनी श्रमीक लोकांक भितर आस्पावन घेवन फुडें सरचें पडटा. आमी फक्त पयशांक वळखतात. ज्याचे लागीं भरपूर पयसो आसा ताच्या नांवाचो उदो जाता.
पूण हो पयसो येता खंयच्यान? तर आमी तुमी तशेंच सामान्य ल्हान व्हड गिरेस्त गरीब अशा सगळ्यां कडल्यान कराच्या माध्यमांतल्यान एकठांय केल्लो पयसो सगळ्यांच्या बोल्सांत पावता. शिकिल्लो मनीस नोकरी करता, कमायता, चड शिकिल्लो मनीस चड कमायता, ताका वयली पदां मेळटात, म्हणजे तो वयल्या सोपानाचेर पावता. कित्याक तर तो प्रशिक्षीत जाल्लो आसता आनी ताचे कडेन कामाचो अणभवूय आसता. पूण सगळ्या नदरेंतल्यान पळयलें जाल्यार सामकें सकयलें सोपन आनी सगळ्यांत वयलें सोपन हांचे मदीं खूब मोठ्या अंतराचो फरक जाणवता. तुमकां एक सादीशी देख हांव दितां. व्हड व्हड मॉलांनी वा विमानतळाचेर जे एस्केलेटर बसयल्ले आसतात ते तुमी सगळ्यांनी पळयले आसतले. तांचो उपयोग आसा तो आमकां एकाच सोपनाचेर थीर रावन अळंग वयर पावपा खातीर आसता. हे वेळ वाटावपा खातीर न्हय, कित्याक तर प्रत्यक्षांत सोपणां सोडून एखादी व्यक्ती एस्केलेटरा परस मातसो बेगीनूच पावता. एस्केलेटराची गती मशिनाची, विजेचेर चलता. पावलांची गती दर एकल्याचे क्षमतेचेर आसता. ती वाडूं येता वा उणी जावं येता. हांवें इतलेच खातीर सांगता कारण आमकां पुस्तकी गिन्याना वांगडा प्रत्यक्षांतलें गिन्यान म्हत्वाचें ठरता आनी ताचोच तर उणाव आसा. इश्टानो, आज जर तुमी म्हाका विचारशात तुजो मूळ गांव खंयचो, म्हाका सांगपाक येवचें ना. कारण जल्मा सावन हांव गांवांतल्यान भोंवत आयलां. देखून तर आमकां हेडगेन म्हणटात. 7-8 वर्सांचो आसतलो तेन्ना हांव. गोंयांत आमचो राबितो आशिल्लो. बापूय ल्हानपणांतूच हांगसरलो. आवयक एक कायम ठिकाण नासलें. 10 कुटुंबां. कपड्याची पोटली फाटीक बांदून भुरग्यांक भरकटत व्हरीत हांगा थंय हेट्टाली. तांणी कशे दीस काडले खबर आसा? दनपारां देवळांत शिजयिल्लें जेवण आमी देवळाच्या भायल्या सोपणार बसून जेवतालीं. भितर सरपाक मनाय नासली, पूण आमच्या आंगार सदांच पिंजके म्हेळे कपडे. तशा अवतरांत भितर वचपाक मन दसकतालें. भायल्यानूच देवाक पांयां पडप. देव म्हूण कोण आसा हें केन्ना कोणें सांगलेंच ना. तिनसाना खुर्साक वाती लावपाक आनी प्रार्थना करपाक लोक येताले. ते 9 वाती पेटयतना आदल्या दिसा पेटून उरिल्ल्या वातींचे अर्दे कुडके सकयल उडयताले. ते आमी पुंजायताले आनी एकठांय करून घरा हाडटाले आनी ते पेटोवन काळखांत उजवाड करून आमी रात सारताले. एकदां मशिदीचें बांदकाम चलतालें. थंयचें पोरणें सामान पुंजायल्लें आनी आमकां रावपाक ल्हान खोपट्यो गेल्यो. जात म्हूण कितें आसता वा धर्म म्हणल्यार कितें हेंवूय आमकां कळनाशिल्लें. कांय लोक आमकां वांदरमारे म्हणटाले. पूण आमच्या घराण्यांतल्यान कोणें वांदराक मारिल्लो केन्ना हांवें पळयलो ना. कोणा जनावराक वा प्राण्याक मारून मांस खाल्ल्याचेय नदरेक पडूं. सवणीं, सुकणीं, हेर प्राणी म्हजे खूब लासताचे. म्हज्या आवयक हांव असलीं कामां करपाक दिनासलें. गडचिरोलीचें ठिकाण हेच खातीर निवडिल्लें. बाबा आमटेचें कुटूंब, अभय बंगाचें कुटूंब, तांच्या समाजीक कार्याच्यो देखी म्हजे मुखार आशिल्ल्यो. तातूंतल्यान म्हाका एक नदर लागिल्ली. तातूंत मनशाक मनीस म्हूण जगपा खातीर ताका जाय ती प्रतिश्ठा आनी भोवमान मेळोवन दिवपाचो यत्न करप ही आमच्या सारकिल्ल्या शिकिल्ल्या मनशाची जापसालदारकी आसा. आमकां जो गडकंजी पगार आज मेळटा तो पयसो सगळो आपल्या खातीर नासता. तातूंतलो थोडो भोव वांटो समाजांतल्या अर्थीक नदरेन दुर्बळ आशिल्ल्या वर्गांतल्या लोकांक आदार करपा खातीरूय आसता. ज्या समाजान आमकां घडयल्या त्या समाजाची आमी ऋणकारी आसात. ही भावना आमच्यांत आसपाक जाय. अशी मनोवृत्ती जेन्ना आमची जातली तेन्ना समाजांतल्या असहाय लोकांक विकासाचो मार्ग सापडटलो. सरकारी नोकरी केली हांवें 4 वर्सां. भरमसाट पगार मेळटालो. पयसो बरे तरेन सांठोवन दवरलो आनी मागीर गडचिरोलीक एक धाकटुलें घर घेवन थंय अशा लोकां खातीर हांव आनी म्हजी सांगाती सुलक्षणा मेळून आमी एक अभियान सुरू केलें. गोंय म्हाका आवडटा. हो परिसर म्हाका प्रिय. हांगा फोंड्यां निरंकालच्या वाठारांत आमचें घर आसा. सद्या सुलक्षणा थंयच्या एक फर्निचर कंपनी PRO म्हणून नोकरी करता. हांगा जमिल्लें आयकुप्याक म्हजें आव्हान आसा. अशे तरेचें अभियान चलोवपाक कोण तयार आसा जाल्यार ताका म्हजें पुराय सहकार्य मेळटलें. आमकां आमच्या देशाचो विकास सादपाचो आसा. ते खातीर सामान्याक प्रतिश्ठीत करपाक जाय. धर्म जात हे भेदभाव सोडून एकवटाचो मंत्र जपपाचो आसा. ही जापसालदारकी घेवपाक आसा एखादो कोण ह्या सभाघरांत? ताचो प्रश्न सोंपता तें आसा. एक हात वयर सरलो आनी ती व्यक्ती कडक माचयेर पावली. सुलक्षणा तटास सावन पळयतच उरली. ताचेच बॉस सारा फर्निचरचे मालक अनंत माचयेर दिगंताची कुशीक उबे आशिल्ले. एक वर दिगंताचें भाशण चलिल्लें. लोक वचपाक उबे जाले. तांच्या तोंडार समाधानाची सया सळकताली. सूत्रसंचालकांनी उपकाराचें ल्हानशें भाशण करून कार्यावळ सोंपयली.
दिगंतान अनंताक हॅलो करून हात दिलो आनी ताका घट्ट वेंग मारली. अरे अनंत, वळखूंक ना म्हाका? नांव सो मरे हांव. परवरेच्या मॉलात आमी पयले फावट मेळिल्ले ती याद जायना तुका? तूं तुज्या आई वांगडा सामान खरेदी करपाक आयिल्लो आनी हांव म्हज्या आई वांगडा आयिल्लें. कित्याक सांग? याद जायना? ती नेमान थंय येवन फाटले वटेन रास करून उडयल्लें भंगार उस्तिताली आनी इबाडिल्ले भायर उडोवपाचे जिनस पोतयेन भरून घरा हाडटाली आनी मागीर बरें ते वेंचून काडून आमी आईक दिताली आनी ते आई ताचे आई आमकां शिजोवन खावपाक घालताली. त्या दिसा उमळशीक म्हण हांव पयलेच खेप मॉलांत आयिल्लें. सभोवतालाक दिव्याचो दखलक पळोवन हांव थंय बसलें. हांव तसोच भितर घुसलें. दारांत आडावपाक उबो आशिल्ल्याची नदर चुकलीच. वयर चडपाक पळयतालें. सोंपणा कडेन वचून उबो रावलो आनी एका सोंपणाचेर चडलोच जाल्यार तूं दुसरे वटेन एस्कलेटर वयल्यान हळंक सकयल देंवलो आनी म्हाका ती टॅक्नीक जमना जाली. हांव एका सोंपणा वयल्यान दुसऱ्या सोंपणा, दुसऱ्या वयल्यान तिसऱ्या चडत रावतां पूण वयरूच पावना. हांव भियेल्लों, रडपाक पाविल्लों. इतल्यान तुवें म्हाका पळयलो आनी म्हाका थरथरता तो पळोवन बेगीन चडलो म्हाका सोडोवपाक. आनी सू जालें म्हाका. वयर कशें चडपाचें हाचो पयलो धडो तुवें दिलो म्हाका. कितलो बदल घडला रे तुज्यान, नासोचो दिगंत. अरे म्हज्या आयुश्यांत कितल्यो तरेकवार घडामोडी आनी बदल घडत गेले म्हूण सांगू तुका. हेडग्याचो धीर जालो, वानर माऱ्याचो IAS जालो. म्हज्या सुलक्षणाकूय केन्नाच सांगलें ना हांवें हांव कोण तें. तिणें मनाक काळजांतल्यान मोग केलो म्हजें. म्हज्या विचाराक आकर्शीत जाली आनी ओडून आयली म्हज्या मिशना लागीं. म्हजें नांवूय बदलून उडयलें. अनंताक समांतर दिगंत. ही काणी तुमकां सगळ्यांक सांगतलो एक दीस. तुमची गूढ गुपितां आमकांय सांगात ती. सारा आनी सुलक्षणा एकदमच उलयली. दिगंतान वेंग सोडली आनी तो आईच्या पांयां पडपाक बागलो. तिणें ताका ल्हान भुरग्या भशेन पोशेलें आनी म्हणलें, बाबा रे, म्हजे खातीर तुवें काडून हाडिल्लें कदेलीचें चित्र आनी तुजें सुलक्षणा हुबेहूब तयार करून घेतिल्ली कदेल म्हाका सुशेग दिवपी आनी विसव घेवपाक मस्त केल्ली रे पुता. व्हडलो जा रे म्हज्या शाण्या. आई, परवरीचें तें मॉल आनी एस्कलेटर परतून एक फावट म्हाका पळोवपाचें आसा. पूण फुडल्या दारांतल्यान प्रतिश्ठेन तिका हाताक धरून सकयल्यान एका दमात वयल्या सोंपणाचेर व्हरपाक आस म्हजी आई म्हटली. धन्यवाद. बरोबर एक प्रश्न आयला मिस कश्मीरी पावसकरांचो. हेमाबाई, तुमकां कथा बिजा खंय आनी कशी मेळटा? कथा बिजा जेन्ना म्हजी निरीक्षण शक्त सशक्त आसता तेन्ना भोंवतना करतना म्हाका ती कथा बिजा मेळटा. एक दीस हांव ह्या कथेचे बीज जर म्हाका खंय मेळ्ळें जर सांगशी जाल्यार एक तर हांगासरची वानरमारेची जी जमात आसा ती हांगा रावता, तातूंत तांची जे भुरगीं बाळां कशी तरेन वागतात तें जेन्ना हांव पळयलें तेन्ना तातूंतल्यान एक कोण तरी म्हाका दिसता की पणजे शारांत रावपी भुरगो आनी थंय रावपी भुरगो हातूंत भितर खूब फरक आसा. आनी एक दीस हांव ते परवरी, खरेंच परवरी मॉला कडेन हांव आशिल्लें, उबें आशिल्लें आनी तो ती भायर रावन ती सर्कस कशी पळयतालो एस्केलेटराची. आनी तेन्ना म्हाका दिसलें की त्या भुरग्याक कितें दिसता आसतलें ह्या हाजें. ताज्या आंगार सारके कपडे नाशिल्ले आनी थंयच्यान मागीर तें सूत्र एका पासून दुसऱ्या कडेन जुळत गेलें. आनी अशे तरेन भोंवतना समाजान भोंवतना म्हाका जी व्यक्तिचित्रां म्हण जावं ज्यो घटना दिसताल्यो तातूंतल्यान ही म्हाका बिजां मेळत रावलीं. कथाची बिजां तशींच आसता. म्हणजे तुका भोंवता तेन्ना जें कितें निरीक्षण शक्त जितली तुजी तीव्र आसता तितली ती हें वाडत वता, कथेची सर्जनशीलता वाडत वता. सोदीत आसता न्ही आमी खंय खंय कितें कितें मेळटा. आपल्या जिवनांतले अनुभव तशेंच ते दुसऱ्या लोकांच्या हातून पळोवपाची एक नदर आसता, तातूंतल्यान ती मेळटा. दुसरो प्रश्न आयला मिस सुचिता पै हांचो. हेमाबाई, तुमच्या कथान सदांच बायल केंद्रीत कित्याक आसता? बायल केंद्रीत हें पयलीं पळय हांवें जें कितें बरयलें न्ही तें समाज तसो पुरुश प्रधान संस्कृतीचो आशिल्ल्या कारणान बायल ही सदांच भरडत गेल्ली आशिल्ली. म्हणजे बायलेचेर सदांच अन्याय जातालो. बायलेक कोण हें नाशिल्लो, वाली कोण नाशिल्लो अशें म्हणटात. इवन घरान सुद्दां एक दादल्याचेंच वर्चस्व आशिल्लें. ताका लागून म्हाका दिसतालें की बायलेक खंय तरी समाजान प्रतिश्ठा मेळपाक जाय, बायलेक वयर सरपाक मेळपाक जाय, बायलेक शिकूंक मेळपाक जाय, बायलेक नोकरी करूंक मेळपाक जाय, बायलेक समाजांत भोवंक मेळूंक जाय
आणि बायलां जितले जितले दादल्यांक ज्यो ज्यो सवलती आनी उंचेली पदां मेळटा ती सगळी बायलेक मेळूंक जाय, तेन्नाच ती बायलेची ही सुदारतली. तिका प्रतिश्ठा मेळटलो, मान मेळटलो, सगळें मेळटलें. तातूंतल्यान म्हाका ती म्हजी बरोवपाची हें की हिका खंय तरी उबी करपाक जाय, जागी करपाक जाय. आनी ताका लागून हे साहित्यांतल्यान म्हजे बायलेक सदांच म्हणजे एक पळोवपाची नदर सॉफ्टपण म्हाका बायलेच्या हातान मेळ्ळा. बायलेक समानता हाडपाक जाय म्हणून. आनीक म्हणजे तिका तें फावो जाता पूण तें दिवना. फावो जाता तें दिवना, समाजान दिवना, तीय फुडें येवना. आनी ती ही जी दादल्याची वृत्ती आसा ती पळोवपाची बायलां कडेन तिवूय बदलूंक जाय. आनी नाय म्हळ्यार हें तें घडत गेलें. म्हजेंच अशें न्हू, बाकीच्यांनी मागीर ते बायलांचे नदरेंतल्यान पयर हांव त्या हातूंत युनिवर्सिटीची भाशण दिलें तातूंत सर्जनशिलतेचेर उलयतालें त्या वेळार हांवें तेंच सांगिल्लें की अशे तरेची सर्जन प्रक्रिया आमकां आसूंक जाय की जातूंतल्यान समाजाचेर प्रभाव पडटलो आनी समाजांतलें कितें वास्तव आसा तें आमी दाखोवंक शकतलीं. त्या तातूंतल्यान त्यो सगळ्यो तुमी म्हणटा पळय की बायलेचें कशें हें जालें तें म्हाका आनी घरांतूय तें आमी स्वताच्या घरांत सुद्दां तेंच अशें 1970च्या दरम्यानचो जो काळ आशिल्लो तो तसोच आयलो. इवन बायलांक शिक्षणाक सुद्दां तशें हें नाशिल्लें. म्हणजे फुडें शिकून बायल कितें करतली, बायल काय चली काय आमच्या घरांत रावची ना, सगळी दुसऱ्यागेर वचपाची ही जी वृत्ती आशिल्ली पळय ती सदांच पिट्टाली. म्हणजे दुसऱ्याच्या घरांत तिका स्वताच्या पांयार उबें करप ना काय कितें, तिणें स्वताच्या पांयार उबें रावपाक जाय. ही वृत्ती समाजांत येवंक जाय हें तेन्ना पासून म्हाका दिसतालें. आनी ताका लागून हो जो तेन्ना हें जालो कथा बरोवपाक जावं लेख बरोवपाक हो सॉफ्टपण बायलांचो तो त्या टायमार उरलो. मागीर आतां काळ बदल्ला आनी ताका लागून बायल कितली हें जाता म्हणजे फुडें पावल्या आनी बायलेक कितले समानतेच्या नदरेंतल्यान दादले वागयतात हें आयचे कथेन सुद्दां म्हणजे आयलां की बायलेच्या हाजेर बायलेक जितली प्रतिश्ठा दिता ते सुद्दां दादल्या बायलांक तितली प्रतिश्ठा दितात हें आतां म्हज्या कथांनी येता. म्हणजे तो असो समाज बदलत गेला. ते बरें केलें. आनी कोणाकूय कितें प्रश्न आहा जाल्यार तेंच्यांनी आपलो मायक ऑन करूनय विचारूं शकता, नाजाल्यार चॅट बॉक्सांनी आपलो प्रश्न घालूं शकता. ओके, हांव अपर्णा उलयतां. कथे विशीं म्हणचे पेक्षा न्ही म्हाका एक विचारपाचें आसा. हांगा म्हजी धावेची भुरगीं आसात काय तांकां तुमचो लेसन आसा तूंच घरचो पूत ताजे विशीं तुमी एक दोन उतरां सांगपाक शकतात? तेवूय तशेंच जालें की कितें जातालें आपल्यागेर चलो भुरगो जावचो ही सगळ्यांची इत्सा म्हणचे परस एक सक्ती आसताली तेन्ना. कित्याक काय म्हळ्यार शेवटी मागीर आवयच्या बापायच्या मड्याक कोण उजो लायलो जायतलो हो सगळ्यात प्रश्न सतायतालो. कित्याक बायलांक कांय हें मेळनाशिल्लें, चितेक अग्नी दिवपाक मेळनाशिल्लें. आनीक तें त्या खातीर सगळ्यांक दिसतालें की घरच्या लोकांक की ताणें चलो जाय, कितली चली जाली जाल्यार चली वटेन चलो जाय. पूण तिजे बावडेचे हाल कितें जाताले तें खबर कोणाक कळनाशिल्लें की आवयचें हाजें तिका प्रेग्नन्सी येवप मागीर तिची डिलिव्हरी जावप किंवा केन्ना ब्लिडींग जावप आनी ती कितली अशक्त जाता तें पळयनासतना पूत जाय अशें जातालें. पूण मागीर कितें जातालें की ती चली सगळें करताली घरांतलें, ती नोकरी ती करताली, आवय बापायक ती पळयताली आनी मागीर तिका ती सदांच म्हणटाली बापूय आनी तो चलो पळय आशिल्लो तो हें आशिल्लो आलंपेटार म्हणल्यार सोरो पितालो, भायर हें करतालो, नावाडगेपणां करतालो आनी तो घरचें कांय पळयनाशिल्लो. तेन्ना म्हाका म्हणजे एक खरें म्हळ्यार ती लेखकच प्रवृत्त जातात बरोवपाक. आरे तो इतलें जर तो करता जाल्यार तो पूत म्हणून ताणेंच कित्याक करपाक जाय. ती पुता भशेन वागता, सगळें करता, ती घरचें सांबाळटा, अर्थीक परिस्थिती सांबाळटा, आवय बापायक ती पळयता, बाकी सगळें ती करता जाल्यार मागीर ताणेंच कित्याक हें करपाक जाय. तें कर्तव्य अधिकार तिकाच पावता म्हणून ते कशे तरेतल्यान ती कथा आयली हें करपाक. म्हणजे बायलेक तोवूय अधिकार बायलेक पावता जाल्यार तिका मेळपाक जाय तो अधिकार तिचो. आनी खूब ताका मागीर थंय समाजान म्हणजे घरा कडेन ते शेजारी पाजाऱ्यांनी खूब विरोध केलो म्हणजे चलयेन हें करूं नजो अशें म्हणून. पूण मागीर तें हें जालें म्हणजे तांकां सगळ्यांक पटलें म्हणजे अशे तरेची हें
बॅलन्स हें जेन्ना जाता तेन्ना मागीर समाजान कळटा की हें काम लोकांनी करूं येता अशें म्हणून तें तूंच घरचो पूत म्हणजे तो निमाणे संस्कार सुद्दां करपाक तुमी जर पुताकूच सोडटा ज्या पुतान कांयच करूना जो जोडिना जो कांय करिना आनी ताका तुमी ताजे खातीर तुमी रावता हें चुकीचें म्हणून तो अधिकार बायलेकूय पावता अशे तरेंतल्यान तें आयल्या चडश्यो म्हज्यो हातूंतली न्ही ती दुर्गांवतारांतली हा कथा अशी दिसता म्हाका हय तातूंत ज्यो पळय कथा आसा न्ही त्यो कथा सगळ्यो अश्यो म्हणजे बायलेच्या जे फेमिनिस्ट टायप आसा म्हणजे बायल ही करूंक शकता अशें त्या हातूंतल्यान त्यो आयल्या ताचें एक कारण कितें जालें तेन्ना आकाशवाणीच्या हातून पणजे आकाशवाणीन म्हाका एक हाची संद दिली की अशे तरेची बारीकशी दोन संवादी दोन बायलांच्या हातूंतल्यान हें बरें म्हणून कथानकां हें बरें नभोनाट्य करपाक आनी त्या नदरेंतल्यान म्हाका ती खास पळोवची पडले म्हणजे बायलांचे एक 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 विशय घेवचे पडले आनी तातूंतल्यान ते संवाद रुपी ती एक एक पळय जाली न्ही ती जावन पडली आनी ताज्यो मागीर प्रत्येकाचे कथेचे विशय आशिल्ले ते सगळेच विशय कथेचे आशिल्ले त्यो मागीर हांवें कथा म्हणून दिल्ल्यो त्यो उरल्यो तातूंतले मागीर ते दुर्गांवता जाय तातूंतल्यो सगळ्यो चोळी तश्योच आसात ते आपले कथा तश्योच आसात त्याच विशया वयली आसा म्हणजे बायलांक अधिकार दिल्ले बायलांक म्हत्व दिल्लें आनीक समाजांत ती वृत्ती आसा हाजी बायलां कडेन पळोवपाची तिजेर थोडोसो प्रभाव पडचो ह्या हेतून केल्लें तें हें आशिल्लें म्हणजे लिखाण आशिल्लें त्या वेळार ते सगळ्यांक खबर आशिल्लें समाजाकूय खबर आशिल्लें म्हणजे म्हाका जेन्ना ती हे मेळ्ळ्यो बरें म्हणून तेन्ना अशे तरेन हें जालें की सगळ्यांक जाणीव आशिल्ली की बायलांनी फुडें सरचें बायलांक ते अधिकार मेळचे म्हाकाच अशें म्हूण न्ही मिडियाक आशिल्ले सगळ्यांक आशिल्ले आनी तेन्ना त्या तरेंतल्यान तें लिखाण लेखका कडल्यान बरोवन घेतालें म्हणजे आयज तशें जायी बी ना आयज प्रत्येक जाण आपल्याक जाय तशें बरयता म्हणजे आपलो विशय मेळ्ळो काय बरयता पूण म्हजो तो म्हणटा तुमचे तिनूय प्रश्न तशें जाला की बायलांकूच कित्याक हें करूं म्हणजे बायलांचो समाजान बायल त्या वेळार तशी बायलेचेर वागणूक जाल्ली आनी तशें तिचेर दबाव पडिल्ले तातूंतल्यान तिका भायर काडपाचें आशिल्लें आनी ताका लागून त्यो अशे तरेची निर्मिती जाली देव बरें करूं हेमाबाई तुमची ही कथा पळय आसा ती हय चलयांक खूब आवडटा धावेच्या आनी खंयची ताका लागून तूच तूच घरचो घरचो पूत आनी ताका लागून मुद्दम तांकां हांवें आज एड केलें आनी तुमी तांकां सांगलें हेमाबायूच तुमकां सांगतली तुमकां कित्याक आवडटा पळय ती म्हणजे पुतान बऱ्या भशेन केलें जाल्यार कोण काय म्हणटलें न्हय सगळें पूत जेन्ना अशें करपाक लागलो की भयणीचेर सगळें पातयेवन रावपाक लागलो म्हणून म्हजें सांगप तशें आसा की भाव भयणांनी समानतेन वागपाक जाय तो एक तातूंत आदर्श आसा की भावांनी आनी भयणींनी बरोबरच्या हातून वागपाक जाय की भयणीनूच आपल्याक च्या करून हाडची म्हूण भायर येवन बसपाक जायना भयणीनूच आपल्याक करून दिवचें तशें म्हणून जायना भयणीचेर तापोवप आसूंक जायना म्हणजे बरे तरेन वागूंक जाय जाल्यार सगळ्यांक दोगांकय अधिकार आसा न्ही दोगांय भुरगीं दोगांकय अधिकार आसा म्हणून आतां सुद्दां आमी ती वृत्ती बदलपा खातीर आमी कांय भावाक अमके तरेचो खेळ हाडप जावं भयणीक अमके तरेचो खेळ हाडून ते हें जाता पळय तेजी मानसिकताच तशी जाता त्या पेक्षा दोगांकूय सेम आज तर बायल खंय गाडी चलयताली खंय स्कुटर चलयताली कांय उलयनाशिल्लें न्ही बायल बसताली घरान भयणीन हें काम करपाचें अशी असो एक प्रभाव पडिल्लो तेन्ना म्हणून हांव सांगपाचें आसा की चले चलयो एकाच तरेचें आमी शिक्षण घेता एकाच तरेचें घेता तेन्ना अशे तरेन जावपा जाय न्ही सगळ्यांक आवडटा कथा सगळ्यांक आवडटा ती हय हय म्हाका दिसता ती परत हें केल्या न्ही तीन आसा ती वर्सां घाल्या पळय हय धावेक आसा 3 वर्सां जावन गेली ती परत घाल्या आनी कोणाक विचारपाक जाय जाल्यार विचारात प्रश्न ह्या कथेचेर कोणाक ना हेमाबाई हांव गौरवी उलयतां आं सगळ्यांनी म्हणलें की तुमी फक्त बायलेच्या हेजेरूच विशयार धरूनच बरयता पूण हांवें तुमची एक कादंबरी वाचल्या भूदंड तितून तुमी बायलेचें एकूच रूप न्ही ती कश्ट करून कशी आपल्या भुरग्याक व्हड करता तर बायलेचें दुसरें रूपूय तुमी दाखयलां की कश्या रितीन एक बायल वेगळीची सुद्दां करूंक शकता आनी एक भुरगो जो कश्टान आपूण सगळें कमयता आपल्या घरच्यां खातीर ते कश्या रितीन तेज्या हातींतलें वयता ही काणी बरोवपा फाटल्यान ही कादंबरी बरोवपा फाटल्यान तुमचो कितें हेतू असो आशिल्लो कित्याक चडश्यो तुमच्यो वाचिल्ल्यो कथा बायलांचेर आदारीत आशिल्ल्यो बायलांचे उमाळे
सांगपी. पूण ही मातशी हांवें वाचतना वेगळी मेळ्ळी. हांवें आतां ती कॉलेजींत वाचलेली, हांव आतां शिकयता, पूण अजून सुद्दां त्या कादंबरीचो एक मनाचेर प्रभाव जावन उरलो. कितें आसता अमक्या कडेन पळयतना एक त्या नदरे एके नदरेन पळयता पळय ती पळोवपाची नदर तशीच उरता. उदाहरणार्थ देखीक म्हळ्यार आतां बायलांचेर बरयता हांव, बायलां खातीरूच बरयता, बायलांक वयर काडपा खातीर बायलांची अधिकार दाखोवपा खातीर बरयता. अशे तरेन ज्यो कथा म्हजे पयलीं आशिल्ल्यो तेन्ना तो समाज आशिल्लो, तो काळ आशिल्लो आनी ताका लागून तें तशें लिखाण जालें. मागीर उपरांत कितें जालें, हांव जेन्ना ही भोगदंड बरयली पळय तेन्ना समाज बदलिल्लो. म्हणजे समाजांत तशे तरेच्यो बायलो नाशिल्ल्यो, दुबळ्यो बायलो नाशिल्ल्यो. बायलेक आपणाक जाय तें आपूण मेळयतली अशे तरेचे अट्टाहासाच्यो बायलो जाल्या आनी समाज बदललो, समाज मिक्स जालो, मिक्स वातावरणांत जालो, वृत्ती बदल्यो. आनी ही आतां कितें जालां, ही मुद्दाम ते बायलेचेर बरयल्या अशी कादंबरी न्हय, ही फेमिनिस्ट न्हय. कित्याक एका म्हज्या समिक्षकान बरयला सरळ की हेमाची जी पळय वृत्ती आशिल्ली की बायलांची बाजू घेवन बरोवपाची ती बदलल्या. तिणें ती जी भोगदंड कादंबरीक हें वेगळेपण दिसून येता म्हणून की तिजी नदर बदलल्या. म्हणजे हे बायलेक तिणें आनी दादल्याक समानतेच्या हातूंतल्यान पळयल्या. म्हणटकच ही जी कादंबरी आसा भोगदंड ती फेमिनिस्ट न्हीच, ती बायलेच्या हाजेर बरोवंकूच ना, ती कादंबरी म्हणून बॅलन्स आसा. हे समिक्षकांनी सांगलां आनी म्हाका हांवें ते मुद्दाम ते बायलेक कांयच म्हणूं ना पळय, बायल ते कांय हें ना, मुद्दाम केल्या अशें म्हणूंक ना. ती हातून आसा म्हणजे ती तिचे मनांत एका प्रियकराचेर प्रेम आसा आनी तिका तो जाय आसता. कित्याक तिका आवडला तो, तेज्या कारणान ती शिक्षणांत तो हें नाशिल्लो, चड शिकूंक ना, तिगे शिक्षणा फाटीं आशिल्लो, परत ताजे कडेन पयसोय नाशिल्लो. इतलें आसून ती ताजे कडेन आकर्शीत जाता, हाचो अर्थ की तिजें तें प्रेम आशिल्लें. इट इज अ लव स्टोरी सामकी. म्हणटकच हांव तें मान्य करिना की ते बायलेक तशें हांवें ती बायल मुद्दाम तशी केल्या अशें. बायलेक तरी बरोवना. आनी पयलींचें म्हणूंक शकता हांव, पयलींचे ते दोश हांव घेता की फेमिनिस्ट हातून आशिल्ले. पूण आतां ही भोगदंड ती फेमिनिस्ट हातून न्हयच जाल्या. पूण तें आतां कितें केलां, समिक्षकान तें मुद्दाम सोदून काडलां की हांव फेमिनिस्ट जाल्यां. हांवें म्हज्या त्या कादंबरीचो आनी ह्या कादंबरीचो हें लावन ताचेर खूब जाणां खूब हें जालें की हांव म्हजी सुदारल्या काय ना. पूण ती फेमिनिस्ट न्हय, भोगदंड अजिबात न्हय. पूण फक्त इतलेंच येता की सूत्र येता की ती बायल आपणाक जाय तें मेळोवपाक हें जाली, तयार जाली. ते कोणाचो आरोप सुद्दां हें घेवन म्हणजे स्वताचें लग्न जाल्ल्या घोवा कडेन प्रतारणा करून तिणें अनैतीक ती म्हणूंक शकना. ती म्हणटा आपूण अनैतीक न्ही, आपल्या मनांत आशिल्लें तें आपणें केलें. ते तशी ती जाल्या. म्हणजे बायलेच्या तुमी म्हणटा पळय तशी ती हाजी न्हय, बायलेच्या हातान बरयल्ली ती कादंबरी न्हय. समिक्षकांनी तें सांगलें. कित्याक तेन्ना भोगदंडाचेर खूब आयले समिक्षा हें तें. तातूंत सगळ्यांनी सांगलां की हेमाचें हें सुदारलें म्हणून. तातूंत ती कादंबरी बायलां कडेन पळोवपाची नदर सुदारली. ऑफकोर्स समाजाचो परिणाम आसा. ना म्हाका ती आतांच्या काळान चडशी जेन्ना आमी थिंकींग करूंक वयतात, विचार करतात, ते आतांच्या काळाचें दर्शन कशें जाल्या भशेन दिसपाक लागलें. तेन्ना वयूय हय तितलें, पूण आतां जेन्ना आमी त्या काणी हांव रिकॉल करता वा केन्ना वाचप जाता तेन्ना एक हय आतांच्या जगाचो देख म्हणजे जें चलता समाजान, जें आयकूंक येता, जें पळयतात, तें जाणा तो एक संदर्भ मेळटा. हांव की तुमी फक्त बायलेचेर बरयतात, तुमच्यो बाकीचीं पुस्तकां कादंबऱ्यो वाचल्यात काणयो, पूण ही एक खंय तरी मन घर करून उरली. ना ना तशें भोगदंडान तशें ना. भोगदंडान तशें ना. म्हणजे बायलेच्या हाजे खातीर बरयलें ना. जागे वेळार ती हेवूय म्हणूं येता. म्हणजे हांवें ती बायले खातीर म्हणून बरोवना. कित्याक ती एक कथानक तें मुद्दाम बरोवना. मुद्दाम ते बायलेक हें करपाकूच बरोवना. आतां पयलींचें तूं म्हणूंक शकता. कित्याक पयलींचो समाजूय तसो आशिल्लो आनी म्हाकाय दिसतालें अंतस्करणांतल्यान की बायल फुडें सरची, बायलेक अधिकार मेळचे. पूण हो जो भोगदंडाक बरयला पळय तो काळ वेगळो तुमी म्हणटा तशें. की हय तेन्ना सगळें बदल्लें, चित्रच बदल्लें. हाजें बायलांचें वागपाचें जाल्यार बायलांक सगळें मेळ्ळें, जाय तें मेळ्ळें बायलांक. तातूंत ह्या आतांच्या समाजांत. म्हणटकच आतां तशें बरोवपाचो प्रयत्नूय हांव हाजेर बायलेच्या हाजेर की तुमी फुडें सरचें हें करून. बायल फुडें सरिल्ली आसा, पूण तें फुडें सरिल्लें कसो ताचो वापर करप हें बायलेच्या हातांत आसा आयज. कशें बरें, करियर देव करप. बरें करूं. बाय.
मिस माझा एक प्रश्न असा, एस्कलेटर या कथेचे माथावर आसा एस्कलेटर हे तुमकां कशें सुचलें? एस्केलेटरचे हांवें सांगलां एक्सेलेटरचे एक भुरगो पळयता एस्केलेटर वता तो वयर हाजेर श्रीमंतालो भुरगो आसता तो म्हणजे सुखवस्तू घरांतलो हाजो भुरगो आसता तेजी आवय थंय हें करपा येता माल बरें हें खरेदी करपा येता आनी हो जो एक भुरगो आसता तो ताजी आवय गरीब आसता आनी ते गरीब आशिल्ल्या कारणान ती आवय ते भंगार व्हरपा येता कलेक्ट करपा येता म्हणजे कितें तांचे ते मोलाचें जे सामान उरिल्लें आसता पळय चणे मूग हें बड्डेल्लें आसता ते व्हरपाक येता हो डिफरन्स आमच्या हातून तो ते हातून जाता पूण तो जिद्दी भुरगो ताका त्या हाणें गिरेस्त हाजे आवय बरोबर आयिल्ले पळय ती ताणें ताका पळयलो भुरग्याचें मन सदांच कोवणें आसता भुरग्याक फरक भुरग्यांक मदीं फरक नासता गरीब श्रीमंत बीन तांकां सगळे भुरगे एक आसता म्हणून ताका तें दिसलें की त्या भुरग्याक वयर चडपाक कळना तो एकाच सोपणार रावला आनी न्हय तो एका सोपणा वयल्यान दुसऱ्या सोपणार माळयेर चडयल्या भशेन शिडये चडयल्या भशेन म्हणजे ताका तें खबर ना ताजें कशें चडपाचें म्हणटा तें ताका तेजी काकूट दिसली आनी तो थंय वता ताजे बरोबर आनी ताका सांगता बाबरे अशें चडप हाजेर रावप आनी तूं एकदम वयर पावता आनी मागीर तो ते पळय कथा हें बरयल्या कथा बरयल्या की ते गांव गांव भोंवता म्हणून म्हणजे मांदरमारे जावं हे आसता पळय ते ह्या गांवांतल्यान त्या गांवांत त्या गांवांतल्यान ह्या गांवांत एकी कडेन नासता न्ही ते म्हणटकीर तो ताजें जें हें आसा हाजें ती फाटली स्टोरी ती सांगूना पळय म्हण तो तो आतां तिका वेगळी खबर सांगतलो पूण तो पर्यंत तो दिगंत आसा पळय तो शिकून वयर सरता तो IAS जाता तो शिकपाक हुशार म्हणजे ताका ताणें ज्ञान दिलें की वयर चडपाचें कशें म्हणटा तें ताजी निरीक्षण शक्त अशी तरेन वाडली की आपूण शिकतलो आपूण वयर सरतलो आपूण हें जातलो एका सपनार रावन ते वयर चडपाचें पयलीं शिक्षण तुवें दिलें म्हणटा तो ताका म्हणजे ताका तें चडपाक कळनासलें आपूण शिकून घेतलो नवें नवें करून तो शिकून घेतलें ताणें आनी शिकून तो व्हडलो IAS ऑफिसर जालो म्हणून तो म्हणटा की आपल्या आपूण खंयचो तो तुमकां खबर आसा काय म्हणून पूण एका गांवांतून न्ही आनी ती कथा म्हणजे तो आतां कोणागेर गेलो जावं खंयच्यान खंयच्यान तो कामां करून तो शिकलो आनी तो IAS जालो हे खंय तरी आमी वाचता खंय तरी आमकां न्यूज मेळटा खंय तरी बातमी मेळटा की आमगेलो आमी एकदां बातमी वाचली की रिक्षा चालकाची चली IAS जाली म्हणून जावं चार्टर्ड अकावंटंट जालें म्हणून तेन्ना ही जी आमची हें आसता विचार करपाची शक्त आसा केन्ना तरी आपूण पळयिल्लें आसता तातूंतल्यान ती हातून वता ह्या लेखनान वता हे अशीच जाली एस्केलेटर कथा अशीच आयली तेन्ना देव बरें करूं मिस. आनी कोणाकूय कितें प्रश्न आहा? कोणाक काय प्रश्न ना जाल्यार आमी आयचे हे कार्यावळीच्या शेवटाक पाविल्लीं आसा. कार्यावळीच्या शेवटाक सदांच उपकार आठवप हे भोव गरजेचें आसता. सगळ्यांत पयलीं हांव दिनवाजी आयच्या कार्यावळीची मुखेल उलोवपी भोवमानेस्त हेमा नायक तांच्यांनी आपणालो भोव मोलादीक वेळ काडून हांगासर एक सुंदर कथा कथन करून आमकां प्रेरीत केल्ल्या बद्दल तुमचे चडांत चड देव बरें करूं मिस. तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले प्रेक्षक वर्गाचे मना काळजासावन देव बरें करूं. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राचे अध्यक्ष मिस अपर्णा गारुडी आनी सचीव मिस कश्मीरा पावसकर हांच्यांनी आमकां ही कार्यावळ घडोवन हाडपाक सहभाग केल्ल्या खातीर हांव तांचे देव बरें करून म्हणटा. तशेंच आयचे कार्यावळीची संयोजिका मिस अनघा कामत आनी सनिला साळगांवकर तुमचे चडांत चड देव बरें करूं. देव बरें करूं मिस. ही कार्यावळ हांगा सोंपली अशें हांव जाहीर करता. सगळ्यांक देव बरी रात दिवं.